घेऊन कुर्साचे कुरवे निवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्यातही जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्यास ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षिदांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. वेळापतच्या पुस्तकांत 22:3-25 आमकां म्हणटा की ताची वाट पळोवन रावतल्या मनशाक ताका सोदतल्या आत्म्याक सर्वेस बरो. ह्या सकाळीच्या वेळार आमी ताची वाट पळोवन आसा. प्रत्येक तरान ताका सोदतल्या आत्म्याक सर्वेस बरो जावन आसा. परतून पळया वेळापतच्या पुस्तकांत 22:3-22 पळया सर्वेस्परसो विस्वासी मोग केदीं सोंपना. सर्वेस्परसो विस्वासी मोग केदीं सोंपना. उतार म्हणटा ताच्या काकुती केदीस अंत ना. ताच्या काकुती अंत्यच ना. हर एक दीस ताची दयाळ काकूत ताच्या भुरग्यांचेर तो दाखोवन आसा. ओळी 23 पळया हर सकाळी ती नवी खरेंच व्हरते तुजे विस्वासीपण. हर सकाळी ती नवी आनी नवी जावन आसा. त्या खातीर ह्या सकाळीच्या वेळार त्या सोम्याक आमी अर्घ दिता आसतना ताका आमी स्तुती करया, ताका आमी वाकणया, ताका आमी दिनवास या. कित्याक सर्वेस्परस विस्वासी मोग केदीं सोंपना. ताच्या काकुतीक केदींच अंत ना. जाणेकली ह्या गायनान भाग घेवन आमी त्या जेजूक अर्घ दिवया. मोरये मायक आमी होगळसया. कित्याक ह्या नव्यानाच्या दिसांनी तेच आमची आवय आम्हा सर्वां खातीर आमच्या खातीर मागतली आनी रातन दीस आमच्या ती विनवणी करतली. सगळ्या शक्तीन तुझ्या आनंद मरियेचो तुझ्या मायेचो तुझे मायेचो नमान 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 सगळे सांगता म्हणया आमी नमान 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 राणी नितळ तू औकारी
कर तू औखारी चंद्रप्रा सुंदरी सुंदरी कृपान तू कथा जुनियन पापावे पापावे नमान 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 मोरी नमान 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 नमानी आमचे दोन्ही हात वैर भरता सुम्या स्तुती कर्मणी हालेलुया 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 we worship and praise you thank you Lord glorify your name Lord आराधना तुका महिमा तुका वाकणे तुका स्तुती तुका पदवी तुका जेजू तू आमचो आसरो तू आमचो सर्वस्व म्हणून जेजू तू आमचो आधार जावन सकाळच्या तुका आमी स्तुती करता तुका वाकणटा तुका दिन वाजता तुका स्तुती करता जेजू तू आमचो आधार जावन आसाय वाकणे तुका जेजू महिमा तुका जेजू वंदन तुका जेजू वकलाप तुका जेजू स्तुती तुका जेजू आराधना तुका जेजू आराधना तुका जेजू आराधना तुका जेजू महिमा तुका जेजू अंगाची दोन टेस्टमनी ह्या वेळार आमी आयकूया आनी त्या सुम्याक आमी अर्घ दिवया ताका आमी दिन वाचूया. सर्व स्तुती आनी महिमा फावो तुका धन्या देवा. हांव मंगळूरतावन म्हाका मेळिल्ल्या उपकारांची साक्ष दिवंक आशेतां. पयली साक्ष म्हज्या न्हवऱ्याची एलर्जीक शेल गूण जाली. दुसरी म्हज्या धुवेक कॅनडांत काम मेळ्ळें. तिसरें म्हजे केस जडचे रावले. चवथें म्हज्या बोटाची नक्षी फातर पडून उखलून गेल्ली आतां सारकी आयल्या. पांचवी म्हजी मांय पडून पांय फ्रॅक्चर जाल्लो आतां गूण जाला. ह्या सर्व गरजांक आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें. आमकां मेळिल्लीं देवाचीं उतरां निरंतर रिपीट केलीं. आमी 1.5 वर्सां तावन ब्रदर प्रकाशाचे 3 फावटीच्या आराधनांत कळनासतना भाग घेतां. ताणें दिवचीं देवाचीं उतरां बुकांत बरोवन रिपीट करतां. ह्या मागण्या वरवीं आमकां मस्त उपकार मेळ्ळ्यात. घरांत मस्त बरेंपण जालां. ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या पंगडाच्या शिकोवणे वरवीं तांणी सर्वांचीं काळजां मनां उक्तीं केल्यांत. देवाचें उतार खरें आनी क्रियात्मक जावन आसा म्हणलो दृढ भरवसो सर्वांक ते दिवन आसात. ब्रदर प्रकाश आनी तांचो मागण्यांचो पंगड देवान आम्हा सर्वांक फावो केल्ल्या खातीर धन्या देवाक अर्गां दितां. तांकां सर्वांकी कुडीची भलायकी मोतीचें समाधान देव सदांच फावो करून दी म्हूण मागतां. अर्गां तुका, होगलाप तुका, मान तुका, स्तुती तुका धन्या देवा. देव बरें करूं ब्रदर प्रकाश आनी तुमच्या पंगडाक. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव एनसी हांव कावुर्तान उलयतां. म्हजें आनी म्हज्या पप्पाचें हांव टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हज्या पप्पाक ताप येवन सोडियम लो जावन मस्त वीक जाल्लो, उलोवंक आनी जायनासलें. मागीर मस्त विकनेस जावन तो मस्त प्रॉब्लम आसलो. आमी डिवायन मर्सी प्रेयराक पेटिशन धाडिल्लें. तांणी देवाचें उतार आमकां दिल्लें. तें उतार आमी आमच्या कुटुंबांत सदांच आमी रिपीट करतले. हांव तातूंत पप्पा कंप्लीट 10 दिसांनी बरो जावन घरा आयलो. आनी म्हजी टेस्टमनी म्हाका सदां 6 म्हयने जावन गॅस्ट्रीक प्रॉब्लेम, एसिडिटी प्रॉब्लेम, अल्सर प्रॉब्लेम जावन डायजेशन प्रॉब्लेम मस्त कश्ट नासलो. कितल्या वखद केले रे म्हज्या गूण जायनातली पिडा. हांवें डिवायन मर्सीक प्रेयर पिटिशन धाडिल्लें हांवें. तातूंत म्हाका देवाचीं उतरां दिल्लीं म्हाका आनी पप्पाक. तीं आमी सगळीं कुटुंबां समेत रिपीट करतले. हांव आतां आमकां संपूर्ण तरान भलायकी म्हाका आनी म्हज्या पप्पाक मेळ्ळ्या. आमच्या खातीर मागण्या केल्ल्या डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक आनी तेंच्या पंगडाक हांव काळजांत देव बरें करूं म्हणटा आनी तांचे दळ आशिर्वादा खातीर मागता. जाणिकले सकाळी 5 पासून आमी जाणिकले सांगत उसारया. साम चॅप्टर 143 वर्स 8. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी, कित्याक तुजेर हांव विस्वास दवरता. हांवें चलोंक जाय ती वाट म्हाका दाखय, कित्याक म्हजें काळीज तुका उबारता. साम चॅप्टर 88 वर्स 13. पूण हांव तुका उलो मारता सर्वेस्परा, सकाळी फुडें म्हजे मागणे तुज्या मुखार पावता. साम चॅप्टर 90 वर्स 14. सकाळी तुज्या मोगान आमकां दोशी कर,
आणि आमची चिरभर आनंदान आम्ही गितां गायतल्या. Psalm chapter 36 verse 5. तुझो मोग सर्वेस्परा मळा पर्यंत पावता आणि तुझे विश्वासीपण कुपापर्यंत. Lamentation chapter 3 verse 24. सर्वेस्पर मुझे दायज देखून ताचे दवरता म्हजो विश्वास. परत हांगाशी 2 टेस्टमनी ऐकत असताना म्हज्या मोगाच्यानो एक टेस्टमनी आपुरबायन ह्या भावाची टेस्टमनी आयकव्या. हांव रवीन दुबयतावन हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. हांव ब्रदर प्रकाशाचे पंगडार काम करनासलो इल्लो तेंप. हांव काम नासतना आसलो, सो कामाच्या सोदणेक हांव दुबय विजीट विजा गेलो. गेले तक्षण म्हाका एक इंटरव्यू जाले एक रेकमेंडेशनान, बट ते लास्ट मुमेंटाक 3 म्हयने जावंक आनी कॅन्सल जाले. म्हाका मस्त बेन दिसलें की म्हाका काम मेळटा की ना गे म्हूण. आनी हांव सदांय आमोरी करनासलो आनी 3 वरांचे मागणे आयकून आसलो. 3 म्हयने जाले पूण म्हाका काम मेळूना, खंयचेगी इंटरव्यू येवना. हांवें होप सोडूना, परतून विजा एक्सटेंड केले. कामाक अप्लाय करन आसलो, बट कांय रिप्लाय मेळनातले. 7 म्हयने जाले पूण कामाचें कांय येवना, बट हांवें होप सोडूना. दुसऱ्यांचे टेस्ट पळोवन म्हाका एक काम मेळत म्हणून भरवसो आसलो. तशें हांव मागून आसलो. एक मनशान म्हजे CV रेकमेंड केले. म्हाका तक्षण कॉल आयले इंटरव्यूआचे आनी हांव पास जालो. म्हाका फेस टू फेस इंटरव्यूआक आपयले आनी तेतूनय हांव पास जालो. आतां हांव कामाक जॉयन जाला. चिंतिल्लें की बरें काम म्हाका फावो जाला. हांव धन्य देवाक अर्घा आनी होगलाप दितां आनी म्हजे पासत मागल्या ब्रदर आनी तुमकां सर्वांक धन्यवाद. हांव इस्रायलतान उलयतां. म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजो पूत मागण्यांतान मस्त पयस आसलो. समा मिसाक वचनातलो. सांजेर मागणें करतना फ्रेंड्सां सांगाता भोंवतालो. घरा मागण्यांक रावनातलो. मागणें करतना तो अणसमिती उक्तें करिनातलो. आनी हांव ब्रदर प्रकाशाची मागणी आयकताली आनी तांणी दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड बरोवन वाचतालें आनी म्हज्या पुता खातीर आनी देवातावन पयस गेल्ल्या पासत मागतालें आनी ताका ब्रदर प्रकाशाचे मागणें हांव सेंड करताली. फोन कर न विचारतालीं ब्रदर प्रकाशाचे मागणें आयकलें गे म्हणून. ना मम्मी टायम ना म्हूण जाप दितालो. जेजून म्हजें मागणें आयकलें आनी एक दीस मॅसेज कर न सांगता मम्मी म्हाका ब्रदर प्रकाशाचें मागणें धाड हांव आयकतां म्हूण. हें आयकून म्हाका बारीक खुशी जाली. जेजूक 1000 अर्घां दिलीं. आनी आतां म्हजो पूत मागणें आयकता आनी म्हाका मॅसेज कर सांगता मम्मी हांवें मागणें आयकलें म्हणून. म्हाका डावट जातलो आनी विचारतना म्हणलो ना मम्मी हांव आयकतां. ब्रदर प्रकाशान जशें सांगलें पाद्र्यापण असो सर्माव सांगलो म्हूण म्हाका सोडोवन सांगतालो. हें आयकून म्हाका मस्त खुशी जाली. जेजून म्हज्या पुताक परिवर्तन केल्ल्या खातीर देवाक जावं अर्घां महिमा होगळाप. आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक पाद्र्यापाक देव बरें करून दी म्हूण मागता आनी तांचे मिसांव कामाचेर देव भरपूर आशिर्वाद घालून दी म्हूण मागता. तांकां बरी भलायकी मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. अर्घां जेजू होगळाप जेजू. पळय देवाचे उतार आज म्हणटा की Psalm chapter 40 verse 1 आपुरबायन आयका आमी. अत्रेगान हांवें सर्वेस्पराची वाट पळयली. अत्रेगान हांवें सर्वेस्पराची वाट पळयली. तो म्हजेशी बागवालो. तो म्हजेशी बागवालो आनी म्हज्या उल्याक ताणें कान दिलो. आनी म्हज्या उल्याक ताणें कान दिले. भाऊ रविनाची टेस्टमनी भाऊ आपुरबायन तुमी आयकले सांफ्रो. फाटल्या दिसांनी थोडे दीस आमच्या ह्या यूट्यूब चॅनलान आमच्या सांगात तो काम करनासलो. म्हज्या मगज न्हू जेन्ना दुबय गेलो तर काम मेळूंक ना. बरो शिकला टॅलंटवंत भुरगो आनी हर एक एक्टीव भुरगो. 1 दीस जाले, 2 दीस जाले, 1 म्हयनो जालो, 2 म्हयने जाले, 3 म्हयने जाले. 13 आसतणें मागणें करनासलो. बरो शांत आसलो. 3 म्हयने काम ना. परतून विजा रिन्यू केली आनी जाल्यारय ताचो एक हट आसलो ना हांव इंडिया परत येना. कित्याक म्हळ्यार देव म्हाका काम दितालोच. परतून वाचया आयज Psalm chapter 40 verse 1 परतून वाचया आमी. अत्रेगान हांवें सर्वेस्पराची वाट पळयली. अत्रेगान हांवें सर्वेस्पराची वाट पळयली. तो म्हजेशी बागवालो. तो म्हजेशी बागवालो आनी म्हज्या उल्याक ताणें कान आनी दिले. म्हज्या उल्याक ताणें कान दिले. अत्रेगान सर्वेस्पराची वाट हांवें पळयली. अत्रेगान हांव राखोन रावलो. अत्रेगान हांवें मागूंक सुरू केलें आनी खंडीत जावन म्हज्या उल्याक त्या देवान कान दिले. म्हज्या उल्याक म्हज्या मगज न्हू 3 म्हयने मुक्ताले. परतून दुसरी विजा मारली.
आणि 3 महिने गेले 6 महिने पळ्या त्याच्या मागीर 7व्या म्हयन्यात देवान ताका काम दिलें. म्हज्या मोगाचे न्हू त्या खातीर आमी हर एक वेळार राखून रावूंक जाय. राख न्ही फलास परवास देवा हांवें इतले उपास केले 1 म्हयनो उपास केले कित्याक म्हाका तुवें दिवं न्ही. 1 म्हयनो रात सकाळी दनपार सांजेर मागणें आयकत आसा 9 करनासा हर एक करनासा कित्याक म्हजे मागणें आयकनाय कित्याक संकश्ट तर म्हाका संकश्ट परिहार करनाय कित्याक ह्या प्रॉब्लम म्हाका सुटका मेळना. जायते पटी आमी 1 म्हयनो मागता मागीर आमी देवा फुरफुरूंक सुरू करता. ह्या भुरग्यान 7 म्हयने म्हज्या 25 वर्साचो भुरगो 7 म्हयने राखून रावलो. 7 म्हयने हंबली म्हणल्यार म्हज्या मोगाचे न्हू तायरे रावलो. 7 म्हयने शांत रावलो. देव म्हाका काम दितलो. देव म्हजे मागणें आयकतलो. परतून पळया आयझाया चॅप्टर 40 वर्स 31 पळया घडी भर आमी. पूण सर्वेस्पराचेर विश्वास पूण दवरतल्यांक सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरतल्यांक नव्यान बळ मेळटलें. नव्यान बळ मेळटलें. कोण आज सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरता ताका नव्यान बळ मेळटा. कोण सर्वेस्पराची पाती येता ताका नव्यान बळ मेळटा. कोण सर्वेस्पराचेर भरोसो दवरनासता ताका नव्यान बळ मेळटा. ह्या भुरग्यान म्हज्या मोगाचेर 1-2 म्हयने न्ही 7 म्हयने त्या देवाचेर पूर्ण भरोसो दवरलो. ना पूण इंडिया ना देव म्हाका ह्याच गांवांत उदरगती पावयतलो. देव म्हाका ह्याच गांवांत सारको फुडार म्हाका बांदून दितलो. जेरेमिया 29:11 म्हणटा की भरवशान भरलो फुडार आज हांव तुमकां दिता. परतून म्हणटा की देवाचे उतर प्रवर्ब चॅप्टर 23 वर्स 18 पळया. प्रवर्ब चॅप्टर 23 वर्स 18 आपूर बायन देवाचे उतर आज आमकां खरेंच एक भरवशान भरलो फुडार तुका आसा. कित्याक खरेंच एक फुडार आसा खरेंच एक फुडार आसा आनी तुजो बरवसो निरार्थक जावचो आनी ना. तुजो बरवसो निरार्थक जावचो ना. खरोच तुका फुडार आसा आनी फुडार देवान दिवचो. देव तुजो फुडार बांदून हाडटलो आनी तूं निराशी जावचोच नाय. निराशी जावचोच नाय. जांफरो ह्या भावाचें जिवीत अप एंड डावन आयलें कित्याक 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 म्हण जालें जांफरो जाल्यार तो निराश जावना. म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक तरां ह्या 25 वर्साच्या भुरग्या टेस्टिमनी द्वारे आमच्या जिवितांत देवा तें पूर्ण भरोसो दवरया. न्हय 1 दीस न्हय 4 दीस न्हय 1 म्हयनो न्हय 2 म्हयने कंटिन्यू ते देवाचेर पूर्ण पातयेन दवरया. परतून पळय साम चॅप्टर 37 वर्स 7 पळय. साम चॅप्टर 37 वर्स 7 सर्वेस्परा मुखार शांत राव सर्वेस्परा मुखार शांत राव आनी ताचेर भरवसो दवर. आनी ताचेर तूं भरवसो दवर. सर्वेस्परा मुखार शांत राव ताचेर तूं भरवसो दवर. म्हज्या मोगाचेर न्हू सोमाराच्या दिसा आतां नवी प्रत्येक लाईव्ह टेस्टिमनी आमी घालताले. हांव अपूर्वाची टेस्टिमनी ब्रेस्तरा आमच्या मागण्याक आयिल्ली जायते लोक मागण्यात आसलो. तातूंत एक तेगा जाणें अपूर्वान अशी टेस्टिमनी दिला की एक भयणीन म्हणा लागली की तिच्या घोवाक घेवन आयली. म्हणटा की ब्रदर ह्या म्हज्या घोवाक डॉक्टरान 4 दिसाचो टायम दिल्लो. प्रोस्टेट कॅन्सर 4च दीस मागीर जालें मुक्त जालें म्हणलें. आज 1 वर्स जालें म्हजो घोव कांयच प्रॉब्लम ना एकदम बरो आसा. ट्रिटमेंट चालू आसता ताका सगळ्यांत रिकवर केल्या देवान. 4 दीस म्हणल्यार डॉक्टरान आज 1 वर्स म्हणशें देवान ताची आवक वाडयला. हांतुरला रस्तो चलोवंक जायनासलें. आज 2nd फ्लोर सोडून ह्या मागण्या विधीक आराधनाक सुमार 700 वयर लोक आसता. ह्या आराधनाक तो ह्या सुवातेर आयला. सगळ्या लोकां हुजीर ताणें येवन टेस्टिमनी दिली. म्हज्या मोगाचें न्हू आज तोच जेजू आमच्या सांगात आसा. परतून पळय म्हज्या मोगाचें न्हू साम चॅप्टर 27 वर्स 14 आमी एक घडी पळय. साम चॅप्टर 27 वर्स 14 सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर. सर्वेस्पराचेर विस्वास दवर. थीर राव आणि तुझे काळीज धैर्य घेऊ. आणि तुझे काळी 3 पावंड पळय. परतून मातशी आमी सर्वेस्पराचेर विश्वास फर्स्ट पॉइंट जावन आसा सर्वेस्पराचे पूर्ण विश्वास दवरया. सेकंड थीर रावया आमी थीर रावया. आज न्हय फाल्यां तो देव आमकां दितालोच. अब्राहमाक ताणें दिलें आमकां तो दितलो. 3rd पॉइंट आणि तुझे काळीज धैर्य घेऊ. आमचे काळीज धैर्य घेऊ आमचे काळीज ना. देव मुचे मागणें आयकतलो. देव मुच्या उल्याक कान दितलो. देव मुचे मागणें स्वीकार करतलो. परतून पळय म्हणजे मन प्रवर्ब चॅप्टर 3 वर्स 5 and 6 पळय आमी घडी. सगळ्या तुझ्या काळजांत सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर. सगळ्या तुझ्या काळजांत सर्वेस्परा तुझ्या देवाचेर पूर्ण विश्वास दवर. तुझेच बुद्धवंतकायेचेर पातयेणी दवर तुझेच नाका. बुद्धवंतकायेचेर तूं पातयेणी दवर नाका. सगळ्या तुझ्या वाटांनी ताका वळखून घेवंक सोद. सगळ्या तुझे स्टेप बाय स्टेप सगळ्या तुझ्या वाटेन ताका वळखून घेवंक तूं शिक. आणि तो तुझो मार्ग नीट करतलो. आणि तो तुझो मार्ग नीट करतो. खंय पावयचे कितें करचें
आज खंयची वाट तुवें धरूंक जाय तुजो मारोग तो नीट करतलो क्रेची पळया आयसाया चॅप्टर 10 वर्स 27 इकडे पळया आमी त्या दीस ताचे वजे तुझ्या खांदा वयले त्या दीस ताचे वचे तुझ्या खांद्या वयले सकला पडतले सकला पडटले आणि तुझे गोमटेर ताणे घाला आ. त्या जुवांचो नाश जातलो त्या जुवाचो नाश जातलो जाय सगळे वचे नापयस जातले आणि तू सर्वेस प्रमाण शांत रावतले एक बर आमचे हात आमचे काळजात दवरया मागया वेळा विशेष थेम मोगाळा जेजू जायते प्रेमी आज तुजेर भरवसो सांडला आज जर आमचे कष्ट आयल्या वेळा दूख आयल्या वेळा इरा आयल्या बेजार आयल्या वेळा आमी फुरफुरला कष्ट वळख जाल्ल्या वेळार आमी तुजे तर पयस गेला सोम्या आज सडे आमचो भावार्थ तिरा सणेन तुजी वाट पळोवन रावोंक प्रत्येक तर तुजो आदार सोदून घेवंक आज आमकां करपाला पळय भोडला पळय तुज्या बोबा घेवन अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर जेजू आशिर्वादीत कर आनी बेसांवांनी भर जेजू आज कितली बाबडे आयसीयूंत आसा सोम्या वेंटिलेटर मरणाचे तणीर आसा जेजू ह्या सकाळच्या वेळार कितले लोक उठोवंक जायना कितले लोकांक आज ब्रेनान प्रॉब्लेम जाला जांफ्रो विंगड समस्या आमचे कुडीन आसा जांफ्रो कठीण शेळ ताप जांफ्रो डेंगू मलेरिया जांफ्रो आज खंयचे ऑपरेशन आसा जांफ्रो आज खंयच्या भुरग्यांची एग्जाम आसा जांफ्रो कोणी भायल्या गांवचो ट्राय करता आसा जांफ्रो आज विंगड समस्या भाव भयणी कश्ट आसा ह्या सगळ्या आयच्या दिसा तुजी दैवीक सगळं आम्हा सर्वांचे देवय बरी बालाकी जणकल्या तुझ्या भुरग्यांक प्राप्त करचे जो सगळ्या बंदकणींना सुटका पळय आशिर्वादीत कर बेसांवांनी बोर सर्गीच्या शक्तीन बोर सर्गीच्या ग्रेस्केन बोर दैवीक कृपा जण नेकला ते वळून होती म्हणून तुझ्याला परत मागता हालेलुया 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 जेजू हर एक बाबा परी बालाकेचे सलाम जेजू सगळ्या संसार कष्ट केला लोकांक पिड्या नसत्या हसकत नसत्या दुपाव हिराराय बेसराय हाताखाली का पत्ता पावना कष्ट दिला हर एक बाबणीची का करता तुझ्या नाव जैतला मोदी सगळ्या बनकडे सुटला पळय हालेलुया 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 प्रेज लॉर्ड म्हज्या भगतचनो आयचो दीस तुमच्या जणकलो आशिर्वाद असो बेसांव असो जावं दी तशेंच सप्टेंबरच्या 23, 24, 25 आमचे रेसिडेन्स रिटेड आसा आतांच बेगीचे बेगीन तुमी नांवां दिया लास्ट मोमेंट नाका तर ऑक्टोबराची रिती पयलेच अनाउन्स करता ऑक्टोबर 14, 15, 16 दयेकर आतांच तुमची नांवां दिया आनी तुमची सीट बूक करा तशेंच म्हज्या भगतचनो आमी मागता निरंतरी हर एका दिसा तुमच्या खातीर खंयची पेटिशन आसा तुमकां पेटिशन नंबर धाडला तातूंत धाडा तसो जेजू तुमकां आशिर्वादांनी आनी बेसांवांनी आनी कृपेनी भरून दी तशेंच हांव अनाउन्स करता आसा की येवच्या ब्रेस्तरा बँड्राईव सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च मागणे आसतना कित्याक आसना कित्याक म्हणल्यार त्या दीस मोंती फेस्त जावन आसा कुटुंबाचे फेस्त जावन आसा तुमच्या फिरगेचेर तुमी मिसाक वसा आनी घरांत बरें नवें आमी बरें कुटुंबां सांगता आमी आचरण करूया आमेन परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया Praise the Lord. Hallelujah. I'm Joshma from Bangalore. I would like to give a testimony of mine. I had an entrance exam in the month of August in Maharashtra. So I wanted to travel from Bangalore to Maharashtra. Due to my health issue, it was a big task to me to travel from Bangalore to Maharashtra. I started praying every day, and even during the 3 p.m. prayer, I asked Jesus that let my journey be safe and let my exams be done in good way. Jesus heard my prayer and I came back safely and my exams went well. Thank you, Jesus, for having His mercy on me. And also I would like to thank all the Divine Mercy Prayer Group members for praying for us, and also I thank Jesus Mother Mary for having their blessings on us. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ergane uglab tuka sumya Jesu, वंदन तुका समेया जेजू जय जय तुका समेया जेजू म्हज्या जिवितांत जेजून केल्ल्या वर्त्या अजापां खातीर हांव अर्गां दितां आनी म्हजी टेस्टिमनी सांगूंक आशेतां. म्हाका जेजून बऱ्यांतलें बरें काम दिवन म्हाका आशिर्वादीत केला.
म्हणजे कामाचे प्रॉब्लेम आसले आनी हांव सदां ती प्रॉमिसां क्लेम करनासली आनी जेजू तें एक जावन अर्गां दिताली हर एका वेळार आनी सदांच हांव क्लेम करताली की म्हाका बरें काम फावो केलां म्हणून. आनी जेजून कालच्या दिसा म्हाका आशिर्वादीत केलें. त्या देखून हांव जेजूक काळजांतल्यान अर्गां दितां, ताची स्तुती करतां, ताका वंदितां. तशेंच ह्या डिवायन मर्सी टिमाच्या हर एका संद्यांक जेजूच्या भरपूर बेसांवांनी तांकां भरून दी. आणकी चड आनी चड जेजूचे उतार तांच्या तोंडांतल्यान परगट जावन सगळ्यांच्या घराघरांनी, सगळ्यांच्या काळजां मनांत जेजूची उतरांच वाळून दित म्हणून हांव मागतां. Praise the Lord. I would like to give 2 testimonies on behalf of my mother, Belinda. We live in America currently. The first is regarding a green card. We came to the US in 2007 and started our green card process in 2012. The date became current in 2020, and since then, we have been waiting for a green card. On June 14th, my mother put a petition, and Brother Prakash gave us the words of God. We repeated them every day, and finally, on August 5th, our application was approved and we received a green card on August 15th. The second testimony is that she attended Brother Prakash's morning prayer on YouTube. He asked us to pray for all of the people who owed us money during that time. So she prayed for the person who owed her. And she worked in the salon, and one of her customers didn't pay for her after her service. It's been 4 years, and she never came back to the salon. But 2 days after the prayer, she suddenly came to the salon and reminded her that she owed the money, and immediately the transfer was made to her account. Though it wasn't a huge sum, it was a miracle for her, and we want to praise the Lord and thank Brother Prakash and his team for praying for all of us. God bless Brother Prakash and his team. हांव मंगळूरतावन देवान म्हाका केल्ल्या सर उपकारांक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां. आमी ब्रदर प्रकाशाचे मागणे 1.5 वर्सां थावन सकाळीं दनपार आनी सांजेचे मागणे आयकोन आसा. ह्या मागण्या वरवीं आमकां मस्त बरेंपण मेळ्ळां. म्हाका जुलय म्हयन्यांत सायड इफेक्ट जाल्ले, म्हाका उलोवंक जायनासतना आसले. म्हाका तक्षण आस्पत्रेक आपोवन व्हेले. MRI काडून पळयतना रगात ब्लॉक जाला म्हूण सांगले. तक्षण म्हाका ICUक एडमीट केले. म्हज्या कुटुंबाच्यांनी ब्रदर प्रकाशाक मागूंक पिटिशन बरोवन घालें. ताणें आमकां देवाचे उतर दिले. ते आमच्या कुटुंबाचे सकट रिपीट करनासले. म्हाका 3 दिसांनी 3 फावटी MRI काडून पळयतना रगात ब्लॉक जाल्ले, संपूर्ण सामा जाला म्हूण डॉक्टरान सांगले. म्हाका 3 दिसां उपरांत वॉर्डाक शिफ्ट केले. हांव आतां बरी आसा, म्हाका उलोवंक जाता. इतले वर्ते अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां आनी आमचे बसत मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या पंगडान देव बरें करूं म्हूण मागतां. तांच्या मिसां वावरांत देव तांकां बरी भलायकी दिवन दी आनी पवित्र आत्म्यांनी भरून दी म्हूण मागतां. तशेंच म्हजे बसत मागल्या आमच्या पिरगेजेच्या याजकांक आनी म्हज्या कुटुंबाच्यांक आनी म्हज्या फ्रेंड्सांक देव बरें करूं म्हूण मागतां. अर्गां तुका सुम्या जेजू, उगलाप तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या जेजू. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया.